मगाच्या बाबिणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयचे दीस ती आमकां जेजू कोण जावन आसा ताचें मिसांव कितें ताची खरी वळख आमकां करून दिवन आसा. जुआंव बावतिस्त जेजू बोड दाखोवन ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या उतरा मारिफत जेची खरी वळख लोकांक करून दिवन आसा. ताची खरी वळख आमी जोडयेन तिची वळख आमी हेरांक करून दिवंक आसा म्हणलो संदेश प्रगटून आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें सरेस्पर देव सांगून आसा, म्हज्या सेवकाक हांव तुमचे मदें धाडटा. तो येवन येवन सगळ्या इज्रायल प्रजे म्हजे सरशी परतून हाडटलो, तांकां एकठांय करतलो. म्हज्या सेवकान केवळ इज्रायल प्रजेक मात्र म्हजे सरशी फाटीं हाडल्यार पावना, संवसाराच्या समेस्तांक उजवाड जायशें हांव करतलो म्हणून बासवणी दिवन आसा. वय आमी पातां कादां देवातान पयस वेतांव, पातकाच्या कळोकांत आमी जियेतांव. तर सरेस्पर देव आमकां सकटांक पातकांतलें बचाव करूंक आशेता, आमकां सर्वांक पातकाच्या काळोखांतलें उजवाडाक हाडूंक आशेता. ते देखूनच आपल्या पुता ताणें धाडटा म्हणून ताणें बासयल्लें. तर आयच्या वांजेलांत जें कितें देवान बासयलें तें देव पुर्ती करता. जुआंव बावतिस्ता ताणें धाडिल्लें आपल्या पुताच्या येणयाक ताका तयाराय करच्याक. वय जुआंव बावतिस्त येता आनी लोकां सुम्याच्या येणयाक तो तयार करता. आनी आतां जेजू थंयसरशीं आयले वेळार जेजू बोड दाखोवन तो सांगता, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या उतरा मारिफत जुआंव बावतिस्त जेची खरी वळख लोकांक करून दिता. ही देवाची शेळी म्हूण सांगतच लोकांक कळी जालें जेजू कोण जावन आसा, कित्याक ह्या संवसारांत तो आयला. इज्रायल प्रजा हरये फावटी देवळांत वचून येवन शेळी भेटयतले. शेळी भेटोवन ताणें केल्ल्या पातकाचें बोक्षणें ती मागतली. पूण कितल्यो शेळयो भेटयल्यारय तांकां पातकाचें बोक्षणें मेळूंक नासलें. ते देखून आमकां पातकांतलें बचाव करूंक कोण येतलो म्हणून ती राखून आसतली. देवानच आतां आपल्या पुताकच शेळी जावन धाडला. ते देखून देवाची शेळी म्हणल्या वेळार तांकां कळी जालें जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां पातकांतलें सोडोवच्याक. ते दिसा लोक ताच्या फाटल्यान येतात आनी ताका सोडूनार म्हणून मानून घेतात. तशेंच जुआंव बावतिस्त जेजूक देवाचो पूत म्हणून तांकां परगटून आसा आनी आपूण हाका साक्ष म्हणून लोकांक तो परगटून आसा. अशें जुआंव बावतिस्त जेजू आमचो सोडवणदार, जेजू देवाचो पूत म्हणून जेची खरी वळख आमकां कर दिवन आसा. हिची जेची खरी वळख आमी हर एक दीस मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मानून घेता. कुमगार शेवच्या पयले याजक म्हणटा, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी. अशें हर एक दीस येव क्रिस्त आमी सेवता आसतना, कुमगार आमी सेवतना जेजूक आमचो सोडूनदार आनी देवाचो पूत म्हूण आमी मानून घेता. आनी अशें जेजूक आमचो सोडूनदार आनी देवाचो पूत म्हूण आमी मानून घेवन त्याची जेची खरी वळख आमी हेरांक कर दिवंक आसा. कशें जुआंव बावतिस्तान जेची खरी वळख जोडयेन जेची वळख हेरांक करून दिली, तर आतां आमी जेची खरी वळख जोडयेन तो आमचो सोडवणदार, तो देवाचो पूत म्हणून हिची वळख आमी हेरांक कर दिवंक आसा म्हणून आयची देवस्तुती आमकां हो संदेश पाठोवन आसा.